Cristo, Cristo tu सेवक आयरिश गावाचो प्रसार करो पवित्रतेचो तुझे देखीन तुझे भक्ती आमकां मोगा सेवेक कुटुंबा आमची फुलय सांबात्रिजा पात्रण मोगाळा शिकय गरजू सौम्या करमेला सौम्या तुझ्या मंदिरात या म्हणताना तिथला संतोष आमका भक्ताची सभेत तुझी स्तुती करू दवरतो आनंद आमका सौम्या तुझ्या मंदिरात या म्हणताना तिथला वरतो संतोष आमका भक्ताची सभेत तुझी स्तुती करू दवरतो आनंद आमका आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा हे पवित्र जेरुसलेमा तुझ्या घरा आम्ही येता तुझ्या महान नावापासून अर्घा बली भेटयता हे पवित्र जेरुसलेमा तुझ्या घरा आम्ही येता तुझ्या महान नावापासून अर्घा बली भेटयता सौम्या तुझ्या मंदिरात या म्हणताना तिथलो वरतो संतोष आमका भक्तांचे सभेत तुझी स्तुती करू दवरतो आनंद सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा सल्या आम्ही देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा देवाची कृपा आणि शांती या पवित्र मंदिरात तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो आमच्या पवित्र स्नान सोहळ्यास कडून आमची पापकी जिणी बदलून आणि हे नवीकृत देव मंदिर भितर निर्मूल करून देवाक मानता तसले विधान करून आता गुडी बाबू उदान पवित्र करतलो आणि उपरांत आमचेर ह्या मंदिराचेर शिवरायतलो पवित्र उदांक शिवरायताना इसोपान मजेर गीत आमी गावचें त्या देव मंदिराच्या समर्पणाचे गीत आमी मान येतना ताच्या हातांत रसल्लें उदक आशिर्वादीत करूंक सरस्पर आमच्या देवा लागीं मागया हे उदक आमच्या जिणी बदलप आसो आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास काडूंक आनी ह्या देव मंदिराच्या वणटीच्या आनी वेदीच्या नितळायेचो गुर्त जावं अशें आमी देवाचे पवित्र सभेचे विश्वासी चांदे जावंक
आनी आमकां लाभलेल्या पवित्र आत्म्याक आमी सदांच उक्ती रावोंक ताची कृपा आमकां प्रेरण जावं. कुळदारा बापा, तूं हर एके रचनेक जिविताच्या उजवाडाक आपयताय आनी आमी तुजे तावन पयस गेल्ले वेळी परत्या मोगान आमकां आरावन आमच्या मस्तका जेजू क्रिस्तांतय आमकां निरंतरी फाटीं हाडताय. तुजे काकुळतेची येवजण इतली वर्ती पवित्र स्नानाच्या उदका वरवीं पातकी क्रिस्ता बराबर मरतात आनी पुनर्जीवन जावन ताचे कुडीचे सांदे जातात. तशेंच ताच्या सासणीक सोल्ल्याचे दायजी जातात. हे उदक तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. आमचेर आनी ह्या देव मंदिरांत तें शिंपडायतना पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्तांतय एक जावन तुज्या पवित्र आत्म्याचें मंदीर जाल्यां ते सडवणेच्या उदकाचो गुर्त कर. आज आमी हांगासर आसलीं आनी फुडल्या दिसांनी ह्या देव मंदिरांत तुजो गूढ संभ्रमक येवची. तुज्या शांतीच्या पवित्र शहरांत एक दीस एकठांय जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Isopan मुझे उदासीन येसु मिया आणि हांव नितळ जातलो. तूं म्हाका आनी हिमा प्रासरतो जातलो. काकूत मुझी कर ये देवा तू काकुळदा. आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. Isopan मुझे उदासीन येसु मिया आणि हांव नितळ जातलो. तूं म्हाका आनी हिमा प्रासरतो जातलो. काकूत मुझी कर ये देवा तू काकुळदा. आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. Isopan मुझे उदासीन येसु मिया आणि हांव नितळ जातलो. तूं म्हाका आनी हिमा प्रासरतो जातलो. काकूत मुझी कर ये देवा तू काकुळदा. आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा. Isopan मुझे उदासीन येसु मिया आणि हांव नितळ जातलो. तूं म्हाका आनी हिमा प्रासरतो जातलो. काकूत मुझी कर ये देवा तू काकुळदा. आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा.
सोपन मुझे उदासीन सोमिया आणि हांव जातलो तू म्हाका आनी हिमा प्रासर्दो जातलो काकूत मुजी करये देवा तू काकुदा आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्रज्ञा जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा ईसोपन मुझे उदासीन सोमिया आणि हांव निधर जातलो तू म्हाका आनी हिमा प्रासर्दो जातलो काकूत मुजी करये देवा तू काकुदा आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्रज्ञा जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा ईसोपन मुझे उदासीन सोमिया आणि हांव निधर जातलो तू म्हाका आनी हिमा प्रासर्दो जातलो काकूत मुजी करये देवा तू काकुदा आनंद बापा गाणी पुता आणि पवित्रज्ञा जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा ईसोपन मुझे उदासीन सोमिया आणि हांव निधर जातलो सरेस्पोर देव काकुळदार बाप ह्या मागण्याच्या घरा वस्ती करूं आनी पवित्रत्मेचे कृपेन आमकां ताच्या जिव्या मंदिराक नितळ करूं. आता व्हडा संभ्रमान महिमा गायन आमी करुया. महिमा देवा कुसळी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेगार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दर वैभवापासून आम्ही तुका वखणता सुमियांची ख्रिस्ता बापाच्या इतल्या स्फुता सुमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतल्या पवित्र ज्ञान सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन.
सर्वेस्परा पवित्र सरपदवेदारांनी ससनाच्या देवा हे सुवातेर तुझी कृपा वत उलो मारतेल्या समेस्तांक तुजो आदार दी. तुझ्या उतराच्या उजवाडान आनी तुझ्या संस्काराच्या बळान तुझ्या भुरग्यांक भावार्थांत आनी मोगान तेर कर. आमच्या सोम्यां तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणा. देवाचें उतर आमचे मोतीचें प्रमुख खाण आनी आमच्या जिणयेचो दिवो. देवाच्या उतरा मुखांतर देवूसो आमच्या लागीं उलयता आनी ताचो अपरिमीत मोग आमकां उगडापो करता. आतां वाचपी आनी किर्तन गावपी गोळी बापा लागीं वेतात आनी तांकां तो वाचपा ग्रंथ दिवन तांणी क्रिस्तोचो गूट लोकांक परगटूंक उलो दिता. देवाचें उतर येसुवातेर सदांच आयकल्लें आसूं. अशें क्रिस्तोचो गूट तुमचे समोर उगडतना पवित्र सभेन तुमी सोडवणू जोडूंक पावो. नेहेमियाच्या पुस्तकांतलें वाचप. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगाता मेळोन उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायला पासत दिल्ल्या मोइजेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एज्राक सांगलें. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतलीं सक्कड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एज्रान सकाळीं तावन 2 पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सक्कडांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पासत केल्ल्या रुखडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकांन पळय सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सर्वेस्पराची वा त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीक सश्टांग सरपडून ताका नामास्कार केलो. आपल्या जाग्यार रावल्लो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राजपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकां शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकोन रडतालो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा आनी मादूर पिवन घेया. कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदस तुमचें बोळ. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराची गरी वसू म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराची गरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पराचे गरी अशें म्हणून लोक म्हणटाना केदो वर्त संतोस म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या
जेरुसलेमा तुझ्या दारवाटेचेर आसात आमची पावलां, तुझ्या दारा भितर उबे आसा आमचे पांय. सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो. मजबूत कण बांदावळे बांदला आमचे जेरुसलेम. थंयसर सोडून येता कुडयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पराक वाखाणा इस्रायेलाचो कायदो तो. थंयसर उबारला दावीद रायाचे मनसुबेचे सिंहासन. सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वचूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सा पेद्रूच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भोवमोगाचे न्हू, सोम्याक तुमी लागीं सरा. तोच तो जिवान फातर मनशांनी उपकारा म्हणून कान उडयलेलो, पूण देवान मोला देखून काडलेलो. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मांडटा तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजाक वर तुमी जाय जय. पवित्र पुस्तक म्हणटा, पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर, विंसून काडलो आनी मोला दी. ताचेर पातयेवन रावलेलो केदींच लजेक पडचो ना. तुमकां सतमानतल्यांक तो निजायकी मोला दी, पूण सतमानिनान तांकां बांदतल्यांनी उपकारा म्हणून खान उडयलेलो तोच मुल्याचो फातर जातलो. आदला तसलो फातर तो, पडोवंक करता तसली शिळां तो. अशें उतराक फाळो दिवन सतमानिनान तीं ह्या फातराक आदलोवन पडटात. हें तांकां देवाचेंच निर्मोणें. पूण तुमी विंसून काडलेलीं परजां रयाळ याजाक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक, काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. हांवें हें घर विसलां आनी तें पवित्र केलां म्हणटा सर्वेस्पोर. म्हजें नांव थंय आसच्याक सदां सर्वदा. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या.
जुदेवांची पारब लागीं पावली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेम सोडून गेलो. देवाळांत गोरवां, बकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें एक चाबूकशें विंदलें आनी तांकां सकटांक बकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायलें. वांटोवकाराचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणीं शिमटायलीं. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा तावन, म्हज्या बापाचें घर व्यापारी सांत करिनाकात. तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या सिसांक उडास आयलो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयण्यांनो, नवीकृत केल्ल्या देवळांत मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी सर्व हांगासर हजर जाल्या. देवाची स्तुती गावंक, ताका महिमा दिवंक, ताणें केल्ल्या सर बरेपणा खातीर ताचो उपकार आठोवंक हांगासर आमी आसा. भारतीय संस्कृतेंत देवालया वा देवस्थानां म्हळ्यार एक भोव अर्थाभरीत शब्द. देवा आलया म्हणजे देवाचें घर वा देवस्थानां देवाच्या अस्तित्वाचें घर म्हूण अर्थ जाता. देवळांत देवाचें अस्तित्व जाल्ले आमी आमच्या मागण्या आनी बलिदाना मरेपात ताचे मुखार आमी सरपडटा. अशें आमची मागणी आनी बलिदानां धुंपाच्या धुवरा परी देवाच्या सद्रे मुखार सडटाना देवाच्या कुरपेचो आनी बेसावाचो शिवर आमचे ते निरंतर वाळोवन येता. तर आयच्या ह्या बागे सुवाळ्यार आत्तां आमी आयकल्ल्या त्या तिनूय वाचपांचो आनी ह्या मरेपात देवळाच्या महत्वाचो थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आयचें पयलें वाचप नेहेमियाच्या पुस्तकांतावन आमी आयकलें. लोकांनी जेरुसलेमाच्यो वंती आनी दारवटो पुनर्स्थापीत केल्लो. गांवचे सर लौकीक गरज्यो आतां संपूर्णायक पावलेल्यो. आतां देवाचें उतर तांकां जागवण दिता आनी म्हणटा, आत्मीक संगतीतें गमन केंद्रीत करा. थंयसर एज्रा म्हणलो याजक धर्मशास्त्राचें पुस्तक सकडा मुखार तो वाचून सांगता. सगळो लोक चीत देवन देवाचें उतर आयकतात. हें आमकां कितें सांगता? इगर्जेच्या बांदपाचें उक्तावण देवाच्या उतरांतावन तें आराम जावचें. कितले मात्रणी देवाची कृपा आमकां सुमेस्तांक कितले गरजेचें म्हणलें लोक थंयसर समजलो. उपरांत लोक आपल्या पातकां खातीर रडलो.
पूण एजरा आनी नेहामिया तांकां सांगलें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. खंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सर्वेस्परसो आनंदाचें तुमचें बोळ. अशें ताणें देवाच्या उतराद्वारे संतोशान आचारण करूंक उलो दिलो. आज आमी ह्या नवीकृत जाल्ल्या देव मंदिरांत देवाचें उतर आयकोवच्या द्वारे आनी देवाची स्तुती करच्या द्वारे संतोश आचरण करी जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत पेद्रू आमकां सांगता, क्रिस्त जावन आसा तो जिवंत फातर. मनशांनी उपकार ना म्हूण काड उडयलोलो, पूण देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलोलो. मुंदरोन तो म्हणटा, एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. सांत पेद्रूच्या उतरा प्रमाणे सांगचें तर देवाची नीस देव मंदिर ताचो लोक वा ताची परसा जावन आसा. देवान जेजूक एक मुख्य मुल्या फातर केलो आनी ह्या संवसारी ताका धाडून दिलो. ह्या मुल्या पात्राद्वारे आमी सगळ्यांनी आमचो भावार्थ घट करीचे मात्र न्हय, जिव्या देवाची नीस मंदिरां आमी हर एकल्यान जायचे. एकलो बरयणार अशें म्हणटा, देव आपल्या लोकांतय जेजू क्रिस्ता मरेपात बुन्याद घालता आनी लोकांक सांगता हाडटा. लोक देवाच्या सारक्या आनी स्वरुपाय सोते जातात. पवित्र आत्म्याक वस्ती करूंक ते जागो दितात. असल्या देवाक आराधन करूंक, ताची स्तुती करूंक सांगता मेळचो एक पवित्र जागो जावन आसा देवाचें मंदिर. हें जावन आसा जिवें देव मंदिर. देवाची जिवे मंदिरां जावन आमी हांगासर जियेतना पवित्र आत्मो हांगासर आनी आमचे थंय रास करता. क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचे आमी हर एकलो सांदेश जावंक पावता. आयच्या सुवार्तेंत जेजून देवाळ शुद्ध करच्या विशयान आमी आयकलें. जेजू जेरुसलेमाच्या देवाळाक गेल्ल्या वेळार लोकांनी मागजय आसले कडेन व्यापार वहिवाट करताले. हें पळोवन हातीं ताणें एक चाबूक घेतलें आनी तांकां थंय तावन ताणें धांवडायलें. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा तें हांगा तावन. म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर. व्यापाराची सांत तें करिनाकात वा सोरांचें बुयर तें करिनाकात. हें घडीत तिनी वांजेलांनी आमकां वाचूंक मेळटा. पूण जुआंवच्या वांजेलांत ह्या गणिताक आनी एक गूढ अर्थ आसा. जेजू म्हणटा, हें देवाळ तुमी मोडा, तिसऱ्या दिसा हांव परत तें उबारतलो. थंयसर आयकतल्यांनी तो फातराच्या देवाळा विशयांत उलयता म्हणून चिंतलें. पूण जुआंव सांगता, जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशयांत. जेजूचे प्रकार ताची कूडस जावन आसा तें देवाळ वा मंदीर. एकलो बरयणार परत आमकां सांगता, भक्तीपणान
देवाक मानवांच्या रितीन आराधन करीचे तर नितेन भरलेले वरबा हर एकल्याक गरजेची. जेसूक त्या जाग्याची पवित्रताय आनी भक्तीपण भोव गरजेचें जावन आसलें. व्यापार वहिवाट न्हय. जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो. तोळ ताच्या पुनर्जिवंत जाल्ल्या कुडीद्वारी नव्या मंदिराचें उगम जालें. देखून देव केवळ पत्रांनी बांदलेल्या मंदिरांत मात्र वस्ती करिना. बगार ह्या तेंपलांत भेटोवच्या हर एका येवकरिस्तीक बलिदानांत उंड्या आनी वायना रुपार ताचेंच मांस आनी रगत जावन आमचे मोदें तो हजर जाता. आनी सांज जुवांव वांजेलिस्ता प्रकार सांगचें तर सोबदो मनीस जालो आनी आमचे मोदें तो जियेलो. त्याच जेजूचें हाजीरपण हांगासर आमी अनुभव करता. आज ह्या इगर्जेचें नवीकरण करून आशिर्वादीन करच्या वखदार ह्या पत्रांनी बांदलेल्या बांदपाक आमी मान दिता खरें. पूण ताच्या की सडीत कितें हांगासर आचरण करूंक आमी वेता आनी कोण हांगासर वस्ती करता म्हणलें आमी हर एकल्यान समजोवंक जाय. नेहम्याच्या काळार देवाचो दीस पवित्र आनी संतोशाचो दीस तो जावन आसलो. त्याच प्रमाणे आयचो दीस आमकां सुमेस्तांक न्हय फकत एक चारित्रीक दीस बगार संतोशाचो आनी दागोसकायचो दीस जावन आसा. हर एक पावटी हांगासर येता आसतना येवकरिस्ताचें बलिदान भेटयतना क्रिस्ताचो संतोश आमच्या जिणयेंत आमी आपणावंक जाय. जेजू देवाळ शुद्ध करच्या घडितान जावं पेद्रोच्या त्या पत्रांनी जावं नीज देवाची मंदिरां आमी हर एकलो जावन आसा. देवाचो लोक आमी ताका समर्पिल्ली ताची परसा एक विंसणार लोक आनी आमी जावन आसा तें जिवें मंदीर. आमकां देवाक चड आनी चड लागीं जावंक ताचें उतर आयकोंक ताची स्तुती आनी आराधन करूंक कुमोक जावन आसा हें देव मंदीर. तर मोगाळ भावां भयणीनो, आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमी थोड्यो संगती पाळूंक प्रयत्न करया. पयलें, ह्या देव मंदिराचें पवित्रपण सदांच आमी सांबाळया. देव मंदीर हें हॉल न्हय वा हांगासर खोबरो उलोवचो जागोय न्हय. बगार हें जावन आसा देवाचें घर. हें जावन आसा मागण्याचें घर. आनी देखून हर एका दिसा हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमी एक कुटाम जावन हांगासर सांगाता मेळटा, अर्गां बलिदानां भेटयता, आमची मागणी आमी देवाक समर्पण दिता. आनी त्या देखून उडास दवरया. हें जावन आसा देवाचें मंदीर, एक पवित्र सुवात. देखून सदांच ह्या मंदिराचें पवित्रपण आमी सांबाळया. दुसरें, आमी जावन आसा जिवें मंदीर. आमी हर एकलीं जिवे फातर जावन आसा. जेजू म्हणल्या मुल्या पत्राचेर आमचो भावार्थ घट करीचे. देवाक मानतात तसलीं बलिदानां भेटोवचो एक पवित्र याजक वर्ग आमी जायचे.
सांगत आस क्रिस्ताची मिस्तेक कूड जावन आसची ही स्थळीय पवित्र सभा बांदून हाडूंक आमी हर एकल्यान वावुरिसे. सांगत आस पेल्यांच्या गरजांक तशेंच कश्टा दुखांत वांटेली जायचे आनी अशें आमी क्रिस्त म्हणल्यार त्या मंदिराचे जिवे फातर म्हणल्याक साक्ष जावंक पेसाडिसे. तिसऱ्यान देवाच्या उतराद्वारे दिसपडत्या जिणयेंत आमी संतोश अनुभव करीसे. नेहेमियाच्या काळार देवाचें उतर आयकतना लोक संतोशान भरलो. आयच्याय काळार देवाचें उतर आमी ह्या थेंपलांत आयकत आसतना संतोश आनी बुजवणेचो अनुभव करीसे. सोमयाची खुशी कितें म्हणलें आमी जाणा जायचे आनी देवाच्या कुशेक सरी जावन आमची जिणी आमी रुपीत करीसे. आनी तोवळ आमी धैर्यान सांगेत आमी देवाची खुशी करची ताची परसा म्हणून. तर मोगाळ भावां भयणीनो, ह्या देव तंपलाच्या नवीकरणाच्या ह्या भागी दिसा सोमयाक आनी ताच्या उतरांक आमच्या जिणयेंत पयलो जागो आमी दिवया. सदांच ह्या देव मंदिराचे जिवे फातर जिवाळ कशे आमी जियेवया. कित्याक देवाचें मंदिर जावन आसा, देवान वस्ती करचें देवाचें घर. हें जावन आसा मागण्याचें थेंपल आनी म्हाका आनी तुमकां हें जावन आसा सर्गीचें दार ससन जिवीत जोडून दिवचें. तर आयच्या ह्या बागी दिसा आमी आयकल्लें हें उतर नियाळ करता आसतना ह्या थेंपलांत आमची मागणी आमची तेसावां आमी समर्पण दिवया. ताचे सवें आमकां ह्या बलिदानांत मेळोवन जेजूक आमी भेटोवया. उसारया एकाच देवाक सतमानता आणि आमचे सगळे पसून सदां कांतो देवलो आणि पवित्रत्वावरली अवकार मळेचे उदरी ताणें कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे पसून पांचव्या ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आणि पवित्र पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. स्वर्गांत चडलो आणि वाचून सभे करून वैभवान तो पडट्यान येतलो आणि ताचे राजवटेक शेवट आसचो ना. आणि पवित्र आत्म्याक सतमंता सुमी आनी जीव दातारतो. बापा आनी पुता गावनीत जाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासर करून नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मवीर स्थापलेले सगळे सतमंता पातकांच्या पुसणे खातीर एक पोलीस स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सत्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. बावर्त परगडचो पवित्र जागो. तर हो जागो देवाक समर्पूंक आमी संता भक्तांची लदीन गावन तांची विनंती मागया. आतां गोळी बांब संता भक्तांच्या लदीनेक मागूंक उलो दितले. उपरांत आमी सर्वांनी दिंबये पडचें. आपल्या लोकांची काळजां पवित्र आत्म्याची विश्वासी मंदिरां केल्यान तर ताका आमची मागणी उबारतना सांता भक्तांचो आदार मागया.
सौम्या काकलुतकर क्रिस्ता काकुटकर सौम्या काकुटकर भाग्यवंती मरिये देवाचे माये भाग्यवन मिंगेली भाग्यवन देवदूतानो भाग्यवन स्नानिक जुआव भाग्यवन जुजे भाग्यवन पेद्रू आणि पावलू भाग्यवन आंद्रे भाग्यवन मरी मगदलेना भाग्यवन स्तेफाना भाग्यवन अंतियोकाच्या इनासा भाग्यवंत आग्नेसा भाग्यवंत ग्रेगोरी भाग्यवंत आगोस्तीनी भाग्यवंत आतानाजा भाग्यवंत बाजीला भाग्यवंत पात्रिसा भाग्यवंत बेनेडिक्ता भाग्यवंत फ्रांसिस आणि दुमिंगा भाग्यवंत फ्रांसिस सावेरा भाग्यवंत जुआव मरिवियानी भाग्यवंत जुआव पाऊल दुसऱ्या भाग्यवंत तोमासा भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया भाग्यवंत जुआव ब्रिता भाग्यवंत सिस्टर अल्फोन्सा भाग्यवंत कुर्साचे मोर्ये देवाच्या समे संता भक्तानो
आमचे तैका कुळदारचा सर्वायटांतले सर्पातकांतली ससनाच्या मरणांतले तुझ्या मनशावताराच्या गुटा वरवीं तुझ्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं पवित्रत्म्याच्या देण्या वरवीं आम्ही पातकी तुझे लागी मागता तुझे पवित्र सभेक सलयानी सांभाळ म्हूण पाप सैबाक आनी समेत वर्गांच्या मणयारांक तांच्या बेसान सांभाळ म्हूण सर लोकांक बरो शांत आनी शांतीन लागीं हाड म्हूण हे देव मंदिर पवित्र कर आनी सांभाळ म्हूण हे देव मंदिर पवित्र कर आनी तुझ्या आराधनाक फावो तें कर म्हूण जेजू जिव्या देवाच्या पुता तुझे लागीं मागता क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्वेस्परा देवा भाग्यवंत अंकवार मरी आनी सर सांता भक्तांचे विनती बराबर आमची मागणी तुका मानवो हे बांदाप जें आमी तुज्या नांवाक समर्पिता तें तारणाचें आनी कृपेचें गरजां अशें खंयसर भावार्थी एका काळजान आनी एका मनान एकवटतात ती सतान तुका आराधन करूं आनी मोगान वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां गोळी बाप समर्पणाचें संभ्रमीक मागणें करता तें जाल्लेंच येवकरिस्त भेटोवची वेदी आनी ह्या नवीकृत मंदिराच्यो वणटी क्रिस्माच्या तेलान मागता. वेदी मागतना सर्वेस्परा दळभारांच्या देवा गीत गावचें. सर्गींच्या बापा तूं पवित्रतायेची जर आनी खरो शेवट आमी तुका खरेंच वाकणूंक आनी तुज्या नांवाक महिमा दिवंक फावो. हे मागण्याचें घर हें आराधनाचें मंदिर हें तुज्या उतरां आनी संस्कारांनी पोशीत जावचें घर तुजे निरंतरी सेवेक समर्पण दिवंक आज आमी तुजे समोर येता. हांगा क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान नितळ जाल्ले फळां बरीत पवित्र सभेचो ताचे महिमेन परजळ केल्ले ताच्या पतिणीचो भावार्थाच्या अखंडपणान नेटयलेले अंकवारीचो आनी पवित्रत्म्याच्या सक्तीन भाग्यवंत जालेले मातेचो गूट प्रकाशता. हे पवित्र सभे सोम्याक विंचलेल्या दाका मोळ्या तूं तुज्या फांट्यांनी अख्खो संवसार आरावन धरताय आनी कुर्साच्या रुकाडाचेर तुज्यो वाली रेवडावन सर्गींच्या राजा पर्यंत पावयताय.
बागी पवित्र सभे, मनशांमध्ये देवाच्या बिडारा, तूं जेजू क्रिस्ताच्या एकवटाच्या आदारार आनी बुन्यादी पात्रार धर्मदूतांचेर स्थापन केल्ले जिव्या फातरांनी बांदलेलें पवित्र मंदिर, वाकडणेक फावो जालेले पवित्र सभे, दोंगरार बांदल्ल्या शेहरा, शेळयेच्या मायमेच्या परजळान आनी तिच्या भाग्यवंतांच्या मागण्याच्या नादान अख्ख्या संवसारार तूं तुजो उजवाड फांकयताय. तर आतां सर्वेस्पर बापा, सर्गींत हांव तुजो पवित्र आत्मो धाडून हे मंदिर एक पवित्र जागो कर आनी वेदी क्रिस्ताच्या बलिदाना पासो तयार कर. हांगा पवित्र स्नानाच्या उदकाची जर आमची पातकां नितळ करूं आनी तुजो लोक पातकाक मरून तुजे कृपेन तुजीं भुरगीं जावन परत जियो. हांगा तुजे बदी भोंवती एकठांय जाल्लीं तुजीं भुरगीं पास्काच्या शेळयेच्या संभ्रमान आनी क्रिस्ताच्या उतरां आनी कुडीच्या जेवणांत पोशीत जावन. हांगा आमची स्तुती किर्तनां सर्गीं देवदूतांच्या गायनां सवे मेळों. हांगा संवसाराचे सोडवणे पासत केल्ली निरंतरी प्रार्थना तुजे मुखार सोडों. हांगा दुर्बळ्यांक न्हीद मेळों आनी शोशणाक बली जाल्लीं खरें स्वतंत्र जोडूं आनी अशें देवाच्या भुरग्यांच्या गौरवान नेसलेल्या सगळ्यांक तुज्या शांतीच्या शहरांत संपूर्ण संतोष फावो जावं हें आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आतां आमी ही वेदी आनी हें बांदप मागता. देव आपले सक्तेन ती पवित्र करूं आनी ती आमकां क्रिस्ताची आनी ताच्या पवित्र सभेची दिसती कुणां करूं.
आता आमी ह्या इगर्जेच्यो वण्टी 4 कडे ते लायता. खुर्साच्या गुर्तान उडास काडूंक हें देव मंदिर सगळें देवाचें घर म्हणून आनी हातूंत देवाचो लोक एकठांय जाता. आमची मागणी सोडून दी. त्या परमळाक जी आमची ख्रिस्ता सर्गे मागणी तुझी त्या परमळाक जी देवाक समर्पिलां आसता. ह्या मंदिरांत ताची हाजरी परगटूंक गवळी बाप तेतून पळयता. उपरांत गवळी बापाची सबटवणी करच्या सर्व बिस्पांची याजकांची आनी लोकांची दुंपवणी करतात. हे वेळी आमी दुंपा मोरी मागणी आमची हें गीत गावचें. सर्वेस्परा देवा, आमची मागणी दुंपा बरी तुजे मुखार सोडूं. हे मंदिर परमळान भरतना तुजी पवित्र सभा क्रिस्ताच्या परमळान संवसार बरो. जीवित आमचे
जेजू संवसाराचो उजवाड हें सत समजूंक आतां गुळी बाप विघरांक जळती वाम दिता आनी वेदीचे दिवे पेटोवंक उलो दिता. हे वेळी आमी सर्वेस पोरमोचो उजवाड किर्तनाचो श्लोक गावचो. क्रिस्ताचो उजवाड हें देव मंदिर परजळूं आनी सर्व जनांगांक स्वताची संपूर्णता हाडूं.
कष्ट वावर सगळो आमचे क्रिस्तीचीन येसो वेगळी आमी आज्ञेता आशीर्वाद घाल पोय तुमकर मोना बिलालेवन मागता देनी तुवें दिल्ली आमकां जेजू सवें आज भेटयता जीवन आमचें तुजे घरे जायना सुखल तुजे विने म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुजी पवित्र सभा संतोषांनी देणी तुका भेटयता. ती तूं माईपासान मानून घे आनी ह्या तुज्या पवित्र मंदिरांत एकठांय जावन आमी तुजी परजा ह्या गुटा वरवीं सासणाची सडवण जोडूंक पावो तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या मानाक हें दिसतें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलाय. हांगा
तुजेशी सोलोन वेतेल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबा नासतना तुज्या कृपेचो आदार दिताय. तुजे आनी आमचे मोदें एकवट आसचो म्हणून तुवें अगणित जाणवायन आनी मोगान येवची लाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी कुणा दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडताय. कित्याक हांगा तूं जिव्या पात्रांचें तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकान शेक प्रितुमेचेर जेजूची गुडार्थ कूड तुजी पवित्र सभा विचित्र तरान तूं वाडयत आसाय. हे परी सर्गीच्या जेरुसलेमांत ती सेवटी संपूर्ण जावन आमकां तुजे शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती तुजे महिमेच्या मंदिरा तुज्या तोरपणाची आमी स्तुती गायता. बापा, कोरोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक खाराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट तसो गुटू परगटुया. बापा, आमचे सोडवणे पसो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रगतान पोसताय तांकां
ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भिटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवंत आंवकार मोरयेच्या तुजो पोती बगेवंत जुजेच्या तुज्या बगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षाच्या बगेवंत पात्रिसाच्या आनी समेत भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण पावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा सांगाता आनी पवित्र सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मनयऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे संगती ह्या संवसारान वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावडतान आनी प्रिती मोगान तेर कर. बापा, हें देव मंदीर तुका समर्पण केल्ल्यांची मागणी मानून घे. तुज्या शांतीची सुवार्ता परतना आनी तुजे पवित्र गोट संभ्रम ही तारणाची आनी संस्काराची सुवात जावं. तुवें वेंचून काडलेली परसां तुज्या उतराच्या उसवाडान आनी जिविताचे यात्रेक पयन समकोन शांतीच्या भरवशान शाबेतान तांच्या घरा पावोवंक थंयसर संवसारार शिंपडलेलीं तुजीं भुरगीं तुज्या शांतीच्या शहरांत एक जावं. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवल्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ताय एकठांय त्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मै पासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपतकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरनुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यान ती सुवागी. पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. आतां पवित्र कुमगार सेवचो वेळ. नमेरलेल्या 15 जाग्यांनी म्हणयारी कुमगार वांटतले. तुमकां खंयसर लागीं जाता थंयसर वचून भक्तीपणी कुमगार स्विकार करचो. कुमगार स्विकार करतना म्हणयारी क्रिस्तची कूड म्हणटना व्हडल्यान आमेन म्हणून भावार्थाची जाप दिवची. उपरांत तुमच्या जाग्यार वचून भक्तीपणी काळजांत आयिल्ल्या जेजूक अर्गां दिवचें. ಈಗ ಪರಮ ಕ್ರಿಸ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಪರಮ ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದುದರಿಂದ ಇದನ್ನು ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಇತರರು ತಮ್ಮ ಆಸನದಲ್ಲಿಯೇ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡುವುದು. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತಾರೆ.
सर्गींच्या या पवित्र दिसा तुझी पवित्र रितीने तुझी आम्ही भक्ती केल्या तिसो आमच्या फायद्याक आमच्या आत्म्या फायदो मेळ्ळा म्हण आमी वळखता. या तुझ्या घरांत तुवें आमकां दिल्लो संतोश आनी आशिर्वाद घेवन आमी आतां आमच्या जण एकल्याच्या घरा वेता. तुज्या आशिर्वादाचो फळ आनी काळजाचो संतोष सदांच सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमच्या पिडेस्तांक काणू जावन आनी आमकां देव मंदिरांत आयिल्ल्या वेळी जेजूक आराधन करूंक आमच्या देव मंदिरांनी आमी तबेरनाकलांत पवित्र उंडो दवरता. आतां गवळी बाप नवें तबेरनाकल आशिर्वचन करता आनी पवित्र कुमगार तातूंत दवरून तें दुंपयता. पवित्र सक्रामेंताक तबेरनाकलांत दवरतना स्वादीक सक्रामेंतां गीत गावचें. पवित्र बापा, तुवें मनशांक सर्गींतावन जिवो उंडो दिलो. तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताचो संस्कार दवरच्या तयार केल्ल्या ह्या ताबेरनाकलाचेर आनी आमचेर दयाळपणी तुजो आशिर्वाद घाल. हे परी हांगासर हाजर आशिल्ल्या क्रिस्ताक नमस्कार करून ताच्या सोडवणेच्या गुटांत आमी सदांच चिडकोन रावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. स्वादिक सक्रामेंता कालत्या या बिडारा रावला येरसणाऱ्या बापाच्या कुंवारा सोमेस तू माताळे कजा आमची भेटैताव गायना स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता आमकां वासाव रावला तुझी देव सवकासाय आमची दुकां पुसताय तुझे सरशी नांवो घेता आमची कंपेजाराय सांगता स्वादिक सक्रामेंता स्वादिक सक्रामेंता. आतां संभ्रामीक आशिर्वाद आमी घेवचो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोबे आसो हे मागण्याचें घर आपणाक भेटोवच्याक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारान आपणा मुखार आज तुमकां एकठांय केल्यांत सर्गीच्या देण्याने तो तुमकां बरो. शेकान शेक पृथ्वीचेर शिंपडलेलीं आपलीं भुरगीं एक कुटुंब घडोवन एकठांय जावची म्हणून देवा बापाची खुशी आपलें जिवे मंदीर आनी पवित्र आत्म्याचें ठिकाण तोच बाप तुमकां सगळ्यांक करूं. पदकाच्या सर्व बांदपासांतली देव तुमकां सोडूं तुमचे भितर बिडार करून संतोशान तो तुमकां भरूं आनी सांता भक्तां सांगाती आपल्या सुखांत सदांकाळ जियोक तोच बाप तुमकां सगळ्यांक व्हरूं.
आनी सर्पोद्वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां रावो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमी बसया. मोगचनो आज सिद्धकट्टे फिरगतगरांचे 6 वर्सांचे सोपान जारी जालां. आमचे बोवारी नव्यो इगर्ज्यो नवीकरण जाल्ल्यो, ह्या नव्योच बांदिल्ल्यो उक्तावण जातना आमकांय आमचे इगर्जेक नवें रूप दिवन व्हड करी जाय म्हणली आशा ह्या सोपान 6 वर्सांचे आज सांब पात्रिसान ताचे मजते वरवीं खरें जालां. हें सोपान जारी जावंक आदार दिल्ल्या सर्वांचो, विशेश जावन आमकां 20 आनी 4 पिरगजांनी दान जमोवंक अवकाश करिल्ल्या सक्कड विगारांचो, तांच्या फिरगजगारांचो उपकार आटयता. उपकार आटोवणेचें विस्तार कार्य उपरांत आसतलें तरी मोटव्यान तुमचो उपकार आटोवंक संतोश पावता. आज ही नवीकृत इगर्ज उक्तावण करन आशीर्वचन कर देवाचो कृपेशिवर मागलेल्या आमच्या मोगाळ गोवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर पेटर पाऊल सल्डाना आमचे फिरगजगारांचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच उपकार आटयता आज देवाच्या उतराचेर नियाळ दिल्ल्या आनी देवाळ म्हळ्यार कितें ह्या विशयान समजोणी दिल्ल्या अदीक मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक ग्लोबो उडपीचे गोवळी बाप, तशेंच साबेटोवणी केल्ल्या निवृत्त गोवळीक बाप अदीक मानादीक लुवीस पाऊल सोजो आनी मिसा पयलें ग्रोट्टो बेंजार केल्ल्या अदीक मानादीक दोतोर दुमिंग दायस कारवारचे गोवळी बाप, सक्कड याजाक बापानो, धार्मीक भयणीनो, आमच्या फिरगतगरांच्या सैर्या धैर्यानो, भाव भयणीनो आनी तुमी व्हडा संख्यान मिसाच्या बलिदानाक हजर जावन आमचे खातीर मागल्या खातीर तुमचो उपकार आटयता. कळवणी. आतां निमाणें गीत जाताना वेदीर आसल्यांनी मिसाची मुस्तायकी बदलूंक साक्रिस्तीक वेचें. ह्या जागांनी तांची मिसाची मुस्तायकी बसल्या जाग्यार दवरची. उपरांत बेसायब पाद्रपाच्या घरा वेतात. ह्या जागांक आनी धार्मीक भयणीक साक्रिस्तीचे वयर आसच्या नव्या हॉलांत कापी पळार आनी तुमकां भाव भयणीनो इगर्जे भायर थंयसर कापी पळार आसा. 5:30 वरार सन्मान कार्य आमी सुरू करतल्या. सर्वांनी साकार दिवचो. आज मिसाच्या बलिदानाक आयिल्ल्या सक्कड ह्या जागांक ल्हानशी उडासाची काणीक आसतली. कापी पळार जावन येतना तुमकां थंयसर दितले. तशेंच पयसतावन आयिल्ल्या सक्कडांक सुमार 6:30 वरार जेवणाची वेवस्था आसा. कोणीय तुमकां तितले बेगीन जेवण दिनात. आमची फिरगजगारां पयसतावन आयिल्ल्यांक सक्कड सेर्यांनी उपाशी पाटी वसन वचो म्हणले खातीर 6:30 वरार जेवणाची वेवस्था इस्कलाच्या इंग्लीश मैदानार थंयसर केल्या. म्हजी आशा तुमी सगळ्यांनी ह्या उक्तावणाच्या ह्या सन्मानाच्या कार्यांत अखेर न्हू आमकां प्रोत्साह दी जाय म्हणली आशा आनी तुमकां वत्तायचें आपोवणें. परत सर्वांक देव बरें करूं. आमची
सांपात्रिसा भगवंत कुचेचे सुरवेत देवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.